बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 40 वाक्य 11. Psalm 40 verse 11. तुझी मोवाळाय सर्वेस्परा म्हाका दाखयनासतना रावोंक नाय. तुझे दयाळाय आनी तुजो विश्वासी मोग म्हाका सदां काळ सांबाळटले. मोगाच्यानो सर्वेस्परा निरंतरी आमचेर दाखयलेली मोवाळाय नियाळून आनी ताच्या विश्वासी मोगाची गुंडाय समजून आमी हे आराधन करच्याक सांगाता जमल्या. तोच आमचो दयाळ देव आनी आमच्या बरेपणा खातीर ताच्या एकल्याच पुताक आमचे पासत अर्पिल्लो. तर व्हडा मोगान आनी मानान आमच्या सुमयाक आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको A21 पेज 30. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोनासच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यार रुपार लिपोनासच्या. नमो नमो सडवंदारा सक्रमेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यार रुपार लिपोनासच्या. नमो नमो सडवंदारा सक्रमेंतांत आमकां राखच्या. सगीसो देव तूं आमकां मेळोंक रावलाय. सगीसो देव तूं आमकां मेळोंक रावलाय. देवपण लिपोवन तुवें हुंड्याचे रूप घेतलाय. देवपण लिपोवन तुवें हुंड्याचे रूप घेतलाय. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगे रावताय. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगे रावताय. आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिताय. आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिताय. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोनासच्या. नमो नमो सडवंदारा सक्रमेंतांत आमकां राखच्या. जिणयेचे सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या. जिणयेचे सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या. तुजे तोंड बुसवून आशेन हांगा रावल्या. तुजे तोंड बुसवून आशेन हांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये.
येसू क्रिस्ता उंड्यारू परली पोनासच्या नमो नमो सुडवंदरा Sacramentantam karakcha Alleluia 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 तुमचे कमर बांधा आणि तुमचे दिवे पेटोवन धरा. आपलो धनी पाटी घरा येवन दारार बडयतना तक्षण ते उक्तें करतेल्या चाकरा बरी तुम्ही जाया म्हणून आमकां आमच्या ह्या क्रिस्ती जिविताच्या पैनार जागे रावोंक आपोवणें दिलेल्या तयाराय करून सदांच सायती रावच्याक आपोवणें दिलेल्या मोगाळा जेजू तुका हांव काळजान तावन अर्गां दिता. बापाच्या योजना कल्थीमान घालन ती बापाची खुशी संपूर्ण एक पावोंक सदांच तूं तयार आसलोय आणि ते मोगाळा सुमया तुझ्या जिवितांत रुजू करून तुवें दाखयलें. निरंतरी मागण्याच्या जिविता मुखांतर ती तयाराय करूंक तुझ्या बापा थावन तुवें आदार मागलोय सुमया. आज तुझे विश्वासीपण नियाळण हे आराधन हांव करता आसतना विशेष करून म्हज्या जिवितांत तें विश्वासीपण सांबाळूंक तुझे थंय विधेय जावन कल्थिकायेच्या स्पिरितान ही म्हजी क्रिस्ती जिणी जियोंक हांव अपेक्षिता. मनशापणान आनी मनशा जिवाक गौरव दिवन तुवें तुज्या शिसांक आनी तुजी शिकोवण आयकोंक आयिल्ल्या हर एकल्याक त्याच मनशापणाच्या गौरवान देखलें आनी तांच्या कुमकेक तूं पावलोय सुमया. हर एक रितीचो आदार गरजेवंतांक तुजे थंय मागोन आयिल्ल्या सर्व भक्तिकांक तो पाठयलोय. कीर्तन 40 वाक्य 6 Psalm 40 verse 6 यज्ञ आनी बेठवण्यो तुका मानवली नात पूण तुज्या उतराक म्हजे कान तुवें उगडल्याय. होम आनी पातका बली तुवें मागोंक नाय. वय सोमया कीर्तनकाराची ही उतरां केवल यज्ञ आनी बेठवण्याक आद्यता दिवन तें पाळीशें करून मनशापण दाखयनातल्या शास्त्री फारिसेवांची जिविता चाल तुवें खंडन केली. तुझ्या उतरा प्रकार जियोंक आनी हर एका गरजेवंत लोकांक तो मान गौरव मनशापणान पाठोवच्याक तुजो पाटलाव करून आयिल्ल्या हर एकल्याक तुवें शिकयलें सुमया. केवल यज्ञ बेठवण्या द्वारे आमच्या जिवितांत ती बावाडती चाल बळवंत जायना. तुका मानता तसली जिणी जियोंक तें केवल ते मात्र उपकारना बगार हर एक रितीन मनशांतय पेल्यातय गरजेवंतांतय तो मान गौरव आनी दयाळायेची करणी निरंतरी करच्याक तुवें आपोवणें दिलें. तुजेशी आयिल्ल्या हर एका लोकांक सुमया तुवें जिणी बदलपाक प्रेरीत केलें. तांकां गुन्यांवकार करिनासता तांच्या अस्कतकाये खातीर नालिसायेक लजेक घालिनासता मोगान आनी मानान देव बाप वर्तो दयाळ आनी काकुळदार म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें सुमया आनी तुज्या जिविताच्या चालींत तें पाळलें.
देखून सांग पावल रोमाघरांक बरोवन तुज्या जिवितांत हांव परत जिवीत जोडूंक लाभलेलें देणें तो वर्णिता आनी रोमाघरांक नितीवंतपणाक आद्यता दिवन ते नितीवंतपण तांच्या जिवितांत भावार्थी चाल जियोवच्या मारिफात तुज्या जिवितांतले हर एक संगती घेवन तांची जिणी पवित्र करच्याक तो उलो दिता. आदांच्या अविधेयपणांत हांवन मनशा कुळाचेर पातकाची आनी मरणाची सावळी उदेली म्हणून सांगून तुजे मारिफात सुमया दाराळ करपेचें आनी नितीवंतपणाचें धर्मार्थ देणे मनशा कुळाक लाभले म्हणून रोमाघरांक सांपावल स्पश्ट करता आसतना आज 3 उतरां म्हज्या जिवितांत तूं प्रगट करताय. तूं त्या उतरा प्रकार म्हज्या जिवितांत तें नितीवंतपण आसा करूंक त्या नितीवंतपणाचेर म्हजी जिणी बांदून हाडूंक तूं म्हाका उलो दिताय. सुमया मोगळा सुमया तुज्या विधेयपणा वरवीं सर्व मनीस नितीवंत जावंक पावतात म्हणून सांग पावल रोमाघरांक बरयता आसतना तें नितीवंतपण हर एक रितीन हांवें विधेयपण आपणायलेल्या वेळार खालतीकायेच्या स्पिरितान देवाच्या कुशेक खालतीमान घाल्ल्या वेळार ते म्हाका लाभता म्हणून तुज्या जिवितांत तुवें पाळिल्ल्या खालतीकायेच्या स्पिरितान दयाळायच्या करण्याद्वारे आनी बापाच्या योजना खाल जावन चलिल्ल्या त्या जिविताच्या चालींत तुवें दाखोवन दिलाय. सुमया मोगळ्या सुमया हे क्रिस्ती जिवीत तुवें म्हाका दिल्लें दायज आनी त्या जिविताक नितीवंतपणाचो कुरव जोडच्याक हांवें प्रयत्न करूंक जाय म्हणलें तूं स्पश्ट करताय. तो नितीवंतपणाचो कुरव निरंतरी म्हज्या जिवितांत तुवें पाठयलेलो आसा. तें दैवीक सत्तेचें वातावरण म्हज्या जिविता भोवारी सदांच आसा पूण तें जोडच्याक सदांच म्हजी जिणी बापाच्या कुशेक खालती मान घालन हांवें जियोंक जाय म्हणलें तूं आज दाखयताय आनी सांगून दिताय. म्हज्या भावार्थी जिविता मुखांतर आनी तुज्या नांवाक निरंतरी म्हज्या क्रिस्ती भावार्थी जिविताच्या चालीद्वारे महिमा हाडूंक तूं म्हाका आपयताय. मोगळा सुमया तुज्या शेतांत वावर करूंक त्या क्रिस्ती भावार्थाचे दूत जावन चमकोंक तुवें आमकां आपयलाय. सदांच तुज्या येण्याक आमच्या काळजांत आमच्या सगळ्या जिवितांत तयार आसच्याक आनी आमच्या दिसपडत्या जिणये पयनार पवित्र पुस्तकांत आटापलेल्या दैवीक सक्तीन प्रेरीत जाल्ल्या त्या उतरांचेर म्हजी जिणी बांदून हाडूंक म्हाका तूं आपोवणें दिताय. त्या खातीर मोगळ्या सुमया ह्या तुज्या दैवीक उतरांचेर आदारीत जावन म्हजे जिणये पयन चमकोंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हजी जिणी संवसारी संगतींक आदलोन पडतना तें तुजें दैवीक उतर निरंतरी म्हाका प्रेरणाचें जावं दी. जिणी बदलापाचें जावं दी. बरेपण जोडचें जावं दी आनी सर्व रितीनी तुजो सांगात अनुभव करन ती तृप्ती आनी दादोसकाय जोडचो अनुभव त्या उतरांद्वारे म्हाका मेळटा तें सदांच जोडूंक म्हज्या जिणयेचें समर्पण करूंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगळ्या सुमया म्हज्या सर्व संवसारी संगतींच्या अभिवृद्धेंत जशें सर्व रितींची तयाराय विविध कार्यांनी हांव करता आसतना म्हाका यशस्वी आनी बरें फलितांश आपणावंक कारण जाता तशेंच हांवें म्हज्या भावार्थी जिवितांत तयार आसून तुज्या येण्याक फावत असली जिणी जियोवन तो नितीवंतपणाचो कुरव जोडूंक म्हाका तुज्या आशिर्वादांनी भर. तुजें सांगातपण तुजो आदार आनी तुजी सकत आमकां धैर्य दिता, बळ दिता, जिवितांत तृप्ती आनी दादोसकाय भोगूंक कृपा दिता आनी तुज्या मोगान आमकां भरता. सुमया आज
परत हो आराधनाचो वेळ तुझे संगी हांव करचीत आसतना म्हज्या अस्कत सैमांत तुवें वतलेल्या सर्व आशिर्वादां पासत तुका हांव वर्गां दिता. अनउपकारी हांव जाल्यारी म्हजे थंय दयाळाय तुवें दाखयल्याय. म्हजे थंय उपकारी मोन सदांच आसा करून म्हजी जिणी अस्कत काय नास जायना जावच्याक बगार दैवीक उतरांचेर आदारीत जावन ती बळवंत करच्याक खरी एक दीस म्हजे संगी तूं समकताय, म्हाका आदार दिताय, म्हाका तुज्या कृपे बेसावांनी भरताय. मोगळा सुमिया तुझें जिवीत म्हज्या जिविताक निरंतरी प्रेरण जावं दी. तुजो सांगात म्हज्या जिवितान सदांच तुजी बेसावां हाडून येवं दी. कीर्तन 40 वाक्य 8 साम 40 वर्स 8 तुजे कुशेक पाळो दिवंक म्हाका संतोष. तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या देवा म्हज्या काळजांत आसा. वय सुमिया कीर्तनकाराची ही उतरां तुजे कुशेक पाळो दिवंक म्हाका संतोष म्हणून आनी धर्मशास्त्र हर एक रितीन काळजांत रोंबलेलें जावन जियेल्ल्यांत सडीत आनी सडीत मापान तुजें हाजीरपण बगूंक साध्य आसा म्हणलें कीर्तनकार थंयसर प्रगट करता आसतना आज म्हज्या जिवितांत तुजी खुशी पाळून तुजो सांगात आपणावन तुज्या उतरांचेर आदारीत जाल्ली जिणी जियोवन तुज्या नांवाक महिमा हाडूंक म्हाका कृपा दी. आयचो हो दीस म्हज्या जिवितांत सर्व संगतींनी मेतेर जावन हांव जियेता आसतना सबार अडखळी म्हज्या जिविता पयनात आयच्या दिसा येता आसतना ते नितीवंतपण ते विश्वासीपण म्हज्या जिवितांत पाळोवंक तुवें आपोवणें दिल्लें तें भरपूर मापान पाळोवंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगळा सुमिया तुज्या जिविता मुखांतर निरंतरी दैवीक सक्तेची झर वाळटा. त्या मोलीक रक्तान आम्हा सर्वांचें काळीज सगळें जिवीत धुवन तो नितळ करताय आनी आयच्या दिसा परत त्या मोलीक रक्ताचें संरक्षण आमच्या जिविताचेर आमी मागून घेता. हांव सुमिया कीर्तनकार कीर्तन 40 पयल्या वाक्यांत म्हणटा अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. तो म्हजेशी बागवलो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो. वय सुमिया निरंतरी सदां दीस तुजेशी अत्रेगान हांव दिश्ट लायता. त्या अत्रेगान म्हज्या जिवितांत कितें तरी बरेंपण जावं दी आनी थंयसर म्हज्या जिविताची भरती जिविताचो उल्हास जिवितांत संतोष लाभता म्हणलें अत्रेगान आशेवन आजी हांव तुजे समकार आयला. आनी थंयसर कीर्तनकारान केल्लो अनुभोग तो म्हजेशी बागवलो म्हणल्या उतरांद्वारी निरंतरी तूं म्हजेशी बागवताय, म्हज्या जिविताक आदार दिताय, म्हज्या जिवितांत सकत दिताय, म्हज्या जिवितांत धैर्य दिताय म्हणलें वळखून हांव म्हजी जिणी मुखार समकोवंक आशेतान सुमिया. हर एक रितीन तुज्या उल्याक कान दिवन सबार जाणांनी आपली जिणी परिवर्तीत केली. शिसांच्या जिवितांत जायतें प्रेरण लाभलें आनी शिसांनी तांकां लाभलेली बरी खबर प्रगट करूंक आपल्या जिवाची पर्वा केली ना. आपले जिवीत संपूर्ण रितीन त्या शुभ वार्तेच्या प्रसारांत खर्चिलें समर्पिलें. आज म्हजे क्रिस्ती जिणी जियेत आसतना म्हज्या कुटुंबांत जियोन म्हज्या वावर करच्या जाग्यार हांव म्हजी जिणी चमकत आसतना आयच्या दिसा त्या तुज्या उतरांचेर आदारीत जावन त्या तुज्या दैवीक उतराक तुज्या जिणयेच्या सर्व अनुभोगाक म्हज्या जिवितांत साक्ष जावंक म्हाका कृपा दी. म्हजी जिणी तुज्या बेसावांनी भर सुमिया. म्हज्या जिणयेंत सदांच तुजी खुशी पाळोवंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हज्या जिणयेंत सर्व रितींनी तुवें केल्लें बरेंपण नियाळून
तुजो सांगात आपणावन दैवीक सक्तेन हे जिवीता पयन समकोन वसोंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या वक्ता आमच्या जिविताचे समर्पण करया. जशें सा पावला मुखांत रोमागरांक नितीवंतपणाचो कुरव जोडच्याक जेजू क्रिस्ताच्या जिविताची देख पाठयली आनी त्या देखीन सदांच जेजू क्रिस्तान विधेय जाल्ले खालतीकायेन जियेल्लें जिवीत तांचे मुखार दवरलें. तेंच जिवीत आज पयल्या वाचपा मुखांत्र सर्वेस्पर देव आमचे मुखार दवरता. आमी तो नितीवंतपणाचो कुरव जोडच्याक आनी हो नितीवंतपणाचो कुरव जोडच्या वावरांत आमी सदांच दुनियाक सदांच तयार आसच्या साकरा बरी आमी जाय जाय. ती भरपूर मापाची तयाराय म्हज्या जिवितांत निरंतरीकरण हांवें रावत जाय म्हणलें निहाळूंक तो आपयता. तर ह्या वक्ता अत्रेगान आमी सोमयाचेर दिश्ट लायलेल्या वेळार आमकां आदार दिलोलो तो जेजू आज परत ताची दिश्ट आमचेर कंसयता. ताच्या देखीन आमची जिणी जियोंक आशेत आपोवणें दिता आनी ताणें बापाची खुशी केल्ल्या प्रकार आमी बापाची खुशी करच्याक तो आमकां आपोवणें दिता. तर आमच्या जिविताचें समर्पण करया. विशेष करून आयच्या दिसाची सगळीं आमची कामां सर्वेस्पराच्या हाती समर्पिया. सर्वेस्परान ताचें दायज जावन दिलेलें हे क्रिस्ती भावार्थी जिवीत अर्थाबरीत रितीन जियोवच्याक उजवाडाचे व्यक्ती आमी जावच्याक सोमयाचो परजळ आमच्या जिविता मुखांत्र पेल्याक पाठोवच्याक आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया. गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोई 57 पेज 141. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोमया. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोमया. मग्ने जावन दी एक वाट म्हाका खुशी तुजी करूंक. दैवीक शेगुण जावं दी म्हाका संपूर्ण कायेंत वाडोवंक. दैवीक जाणवाय म्हज्या आत्म्यांत वाडोन सडन येवं दी. मोगतो तुजो सोमया म्हाका तुजे थंय ओडून दी. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोमया. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. म्हजे तावन तूं
ते अपेक्षिताय ते सदा सोमिया. आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. प्रत्येक रितीन दैवीक उलोरेतीर मंदिरांत जावच्या सर्व आत्मीक कार्यां पासत विशेष करून रेतीऱ्यां पासत आमी मागतांव. ह्या दिसांनी येवकरिस्त आनी सुटकेची कोंगणी रेतीर चलती आसा. लगभग 70 जण ह्या रेतीरेंत वांटेली जावन आपल्या जिवितांत आत्मीक बरेपण जोडूंक हांगासर आसात. तांचे पासत तांच्या जिवितांत बरेपण लाभचे पासत ह्या वेळार आनी ह्या दिसांनी विशेष करून आमी मागया. तशेंच ह्या दिसांनी मुखल्या दिसांनी 20 आनी 4 तारीखे तावन 20 आनी 6 तारीखे म्हणसर युवजनाचो संमेलन हांगासर जावचो आसा. त्या युवजनांत ज्या जिवितांत तें बरेपण लाभच्याक आमची मागणी आमी भेटोवया. तशेंच मुखल्या दिसांनी ऑक्टोबर 20 आनी 6 तावन 30 तारीखे पर्यंत येवकरिस्त आनी सुटकेची इंग्लिशांत रेतीर जावची आसा. त्या रेतीरेंत वांटेली जावच्या सर्वांनी तें दैवीक बरेपण जोडच्याक आमी मागता आसतना ह्या म्हयन्यांत विशेष करून दैवीक दानी पासत मागतांव. सर्व आमच्या दानीच्या जिवितांत सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी तांणी दाखयलेलें उदार मन भरपूर मापान देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी म्हूण आमी मागतांव. जल्मा दिसा बाबतींत आयच्या दिसा देवाक अर्गां दिवन तांच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा पासत दिनवास पाठयतात. स्टेला डिसोजा मुंबय तावन बरे भलायकी आनी हर एक रितीचे यशस्वी आपल्या जिवितांत दिल्ल्या पासत हेराल्ड पिरेरा थाणे तावन 11th बर्थडे एडलिशा मोंतेरो. जल्मा दिसा बाबतींत देवाक अर्गां दिता रेनिसा लुईस पडुकोणे, अनुषा सिल्मा मस्करेनस. 24th बर्थडे फर्लिन लोबो. जल्मा दिसा बाबतींत देवाक अर्गां दिता जॉय पीटर डिसोजा मुद्रांगडी. जल्मा दिसा बाबतींत देवाक अर्गां दिता लिसी फ्लोरा लोबो दुबय तावन. जिवितांत काजराचो वार्षिकोत्सव हाचेर सुनायच्या दिसा ताचो उगडास काडून देवाक अर्गां दितात ग्रेगरी जेनेवीव साल्डाना. जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासत देवाक आज अर्गां दितात. Thanksgiving on confirmation anniversary of Nihar Fernandez by Vasant and Marita Fernandez and family Bangalore. Sant Anthony Padwaच्या Sant Anthonyच्या मानाक देवाक अर्गां दिता अनिता फेर्नांडीस गोवा USA. हर एक रितींची आशिर्वादां लाभलेल्या पासत देवाक अर्गां दिता ऑझविन पेरेरा बचपे. देवाक अर्गां दिता श्वेता आनी विल्सन डिसोजा दुबय. देवाक अर्गां दिता मोंती क्रास्ता. 5th बर्थडे ऑफ ब्लेसिन जेन पेरिस. हाच्या जिविता पासत देवाक अर्गां दिता ताची कुटुंबादारां. सर्व आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता एंटनी रॉड्रिगस आनी कुटुंब बँगलोर. जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासत आमची भाव भयणी अर्गां दिता आसतना त्या साक्रामेंतांतल्या जेजूचो सांगात आदार गरजेचो म्हूण आपल्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. बऱ्या भलायके पासत अनिता तावरो मटुंगा मुंबय. हर एक रितीन जेम्स जेडन जोशवा आनी कॅरोलिनाच्या जिवितांत हर एक आशिर्वादां बरेपण आनी देवाचो मोग लाभचे पासत देवाचो आदार मागता. कॅथरीन अल्मेडा. वैयक्तीक इराद्या पासत आनी जागो विकून वेच्या पासत देवाचो आदार मागता. जुलियाना डिसोजा पेदमाले. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत देवाचो आदार मागता. ब्रेरलन कार्डोजो गोवा. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत देवाचो आदार मागता. एल्स्टन रॉयस्टन आनी जसिंता किन्निगोळी. बऱ्या भलायके पासत आनी सर्व रितीचें दैवीक संरक्षण आपल्या जिवितांत लाभचे पासत देवाचो आदार मागता. स्टेला डिसोजा माहीम मुंबय. बऱ्या भलायके पासत आनी दैवीक संरक्षणा पासत रॉबर्ट डिसोजा गोवा. तशेंच ह्या संवसारांत आपली जिणी जिवन सस्नीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागतांव. हॅपी हेवनली बर्थडे. हे उडास काडून आज अर्गां दितात आनी देवाचो ससनाचो विशय मागतात. एलियास शर्ली आनी डॅनिश क्रास्ता आपल्या कुटुंबाच्या सांद्या पासत. सोल ऑफ ग्रेटा मॅनेजर्स शिरवा. सोल ऑफ आल्बर्ट सेल्वा नायगम
on his first death anniversary, Bangalore. All aborted souls by Anita Fernandez, Goa. Departed souls of family members by Renita Fernandez, Tottam. Soul of Mersin Francis D'Souza Mulki. Soul of Laulina D'Souza and Father Josie Siqueira. 10th year's death anniversary, Peter Montero, Malad East. Soul of John and Cecilia Baptist. Soul of Cosses Mary D'Souza. Soul of Griseld and Gilroy D'Souza. Departed souls of the family by Stanley and Rita Nazareth Kinnigodi. Soul of Ignatius Rodriguez. Soul of Gracie Rodriguez Sastan. Soul of Michael D'Souza Kalyanpur. Departed souls of family members by Cyprian Desa. Departed souls of Lucy and Florin Desa. Soul of Anna Rodriguez and all departed souls in the family by Anthony Rodriguez and family, Bangalore. Soul of Gabriel and Milan Matthias Shirva. Soul of Mary and Johnny Pinto Shirva. So departed souls of all family members by Sebestina Matthias Mudrangadi. Soul of Joachim Saldana, a member. हरी एक रीतीचे आत्मे नितळ जावचे पासो देवाचो आदार मागता नितीन डिसोजा. Month's mind mass for the soul of Stephen Flavian Montero. Soul of Ronald Stephen Theophilus. Soul of Anthony Brito. All departed souls in Brito family by Ramson and Preeti Brito. All departed souls in Rodriguez family by Ramson and Preeti Brito. All departed souls of D'Souza family by Mario D'Souza, Israel, Goa. All souls in purgatory by Mario D'Souza, Israel. Soul of Constancio Fernandez, Goa. Soul of Norbert Lobo on his 3rd death anniversary, Bendur. Soul of Alice Govius and Francis Govius. Souls in purgatory by Sylvia de Costa, Kuwait. ह्या आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमची जिणी ह्या वक्ता सक्रमेंतांतल्या जेजू मुखार समर्पिया आनी सक्रमेंतांतल्या जेजूचे आशीर्वाद जोडया. म्हजें नांव अनिता. अर्गान जेजू, होगलाब जेजू, जय जय जेजू, हालेलुया, होसाना, प्रेज द लॉर्ड. हांव आरवा पिरगजेची. हांव म्हजेंदू SLCंत गेल्या तेंत बऱ्या मार्कान पास जालें. हांवें तें बऱ्या मार्कान पास जाल्यार जेजूक हांगा येवन साक्ष दिता म्हूण सांगिल्लें. प्रेज द लॉर्ड. अर्गान होगलाब तुका, जय जय तुका, स्तुतीत जेजू, हालेलुया, होसाना. शिकताना इल्लें भियोन आशिल्लें. ताका घरा आमकांय खंयचेंय कळना, म्हाकाय म्हज्या न्हवऱ्याक. आनी तसो धट्ट आशिल्लो तो SVDंत आशिल्लो. ते केदाळे म्हणटले म्हाका कोणी ना तांकां शिकोवंक. हांवें कशें शिकचें, म्हाका कोणी सांगून दिवंक नात. म्हाकाय मस्त दुखतलें, आमकांय येना. ताका कोण अशें तें ट्युशनाक वचनातलें तें खंयचेंय ना. हांवें मागीर एक दीस रितीरेक आपोवन हाडलें. जेजू आसा, तुज्या सांगात सदांच तो शिकोवंक तुज्या सांगातात आसता. आनी केदाळे पवित्र पुस्तक वाचून तें येतलें SLCक. आनी हांगा आपोवन हाडलें. त्या दीस रितीरेक ताणें म्हणलें ताका धाडटूक रजा आसली, ताची 2nd PUCची परिक्षा जाल्ली. ताका आपय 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 म्हणून घडये घडये म्हणटलें तें. जाल्यार ताका आपोवचें कशें तो ताका देवाच्या आपोवण्या धाडल्या. मागीर आमी कशें आपोवंक जाता तशें धैर्यान ताका हांगा आपोवन हाडल्या वेळार त्या दीस रितीरेन ताका मस्त खुशी जाली. जेजू ताच्या सांगात आसा म्हूण ताका भोगलें. आनी ते धैर्यान मागीर म्हणालें, मम्मी नाका धाडटूक आपोवचें, हांव तूं शिकता, जेजू म्हज्या सांगात आसा. आनी सदांय ते सकाळीं शिकच्या पयलें पवित्र पुस्तक वाचून आनी
तें शिकोवन येतलें आनी परिक्षा येतालो ताका कंतूच नासली संतोशान आशिल्लें तें म्हाकाच विचित्र तूं कहलें तूं संतोशान आसा ना मम्मी जेजू सांगाता समजा हांव शिकता म्हज्या मांड्यार उरता म्हूण आनी परीक्षा हांव फाटीं येताना म्हणटलें कशी आशिल्ली परीक्षा म्हळ्यार हांव इजी आहली बरी आशिल्ली म्हणटलें मागीर म्हाकाच तुवें दिसतलें सोडल्यार तें धैर्यान आशिल्लें आनी 88% वयर तें मार्क जोड न्हू डिस्टिंक्शनार पास जालां. Very good. Praise the Lord. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. ताका जेजूक हांव अर्गां दिता आराधन करता. चर्क्याची पयले साक्ष दिली हांवें थंय 96% वयर सेकंड PUCंत आयला हांगा किन्नी गोळी हांगा सेमिनारींत वय पॉम्पे कॉलेजींत ती शिक्षांत कितेंच नासली ती अनिल पाद्र्यापान त्या दळ हांव ल्हान आसतना तांकां आपूण हाडटली 18 वर्सां हांगा येवन आसा हांव ल्हान आसतना अनिल पाद्र्यापान एक वाक्य दिल्लीं पवित्र पुस्तकांत ती सदांय वाचून दीत म्हणून ती इस्कालाक हेच्या पयलें सदांय वाचतली आनी वाचून पवित्र पुस्तक वाचून ती इस्कालाक येतली ताच्या मागीर ती कांय नासतलीं भुरगीं इतलें डिस्टिंक्शन येवंक जेजून फोव केलां हांव ताका जेजू काळजांत अर्गां दिता होगलाप दिता कित्याक म्हळ्यार ती तांकां शिकोवंक कोणी नासतना ती तितली आयल्या म्हळ्यार ती जेजूनच तांकां शिकयलां पवित्रात्म्यान तांकां शिकयलां आनी एक साक्ष दिता आनी आमची वनी एकली आसली ती मस्त हुशार नासली पयले दिल्या ती आस्पत्रेंत आसली त्या दाळा मोतीर नासली एक हप्तो मसोर मोत येवन नासली ती उरिल्लीच कश्टांनी आनी सगळ्याडे अंगाई मागयल्लें आनी लोकी मस्त इगर्जेन ती मागयल्लें आतां ती संपूर्ण गुण जावन घरा येयल्या आनी ती चलता. Praise the Lord. ताळये पेटोवन देवाक अर्गां आनी होगलाप. 3 म्हयने न्हिदले कडेन आशिल्ली आतां चलोन आसा जेजूक हांव अर्गां दिता मागयल्लें सगळें देव दिता हांव ताका आराधन करता आर्सिता हालेलुया सदांच हांव ताका ऋणी जावन आसा. हालेलुया हालेलुया. ये 5 Ben tuka na vartaun somia dinwashi kalzan उपकार मानता जिणेंत आमच्या तुज्या वेची देण्यांक सोम्या कितें पाटी आमी देव मोगान तुज्या सोम्या आमकां तुवें पोचलाय लागल्या दयेन तुज्या काळजां मनान आमकां तुवें एकवटायलाय गोपाल क्रिस्ता जेसूच्या बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगात आज जमल्या अवस्था विशेष करून नितीवंतपणाचें जिवीत आमचें जाय जय म्हणलें आयच्या वाचपाद्वारे सोमी आमकां स्पश्ट करता देखून सदांच आयती रावलेले सोमयाचें येणें निरंतरी आमच्या जिवितांत अनुभव करचे क्रिस्ती भावार्थी आमी जाय जय जायते पावटी ह्या दिशेन आमची जिणी आटोवंक आनी जिणी जियोंक चुकलेल्या पासत देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमचें काळीज आनी मोन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोत भगवान सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करो आणि आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकृत कर, सोमिया काकृत कर, ख्रिस्ता काकृत कर, ख्रिस्ता काकृत कर, सोमिया काकृत कर, सोमिया काकृत कर. प्रार्थुया. महिमेवोन देवा सर्व पदवेदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी साकरी करूंक आमकां फावो कर. ह्या मी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सा पावलोन रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, पळया तर एका मनशा वरवीं संवसारांत पताक भितर सरलें आनी त्या पतका बराबर मोरणी आयलें. अशें सर मनशांनी पताक आदारलें जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारलें. एका मनशाच्या पतका वरवीं समेस्त मेले वय हाच्या परिणामा प्रास देवाची कृपे देणी आनी त्या बराबर एक मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताचे कृपे उदेशी मनशाक मेळलेली देणी आनीकी चड वर्ती म्हणयेत. एक मनशा वरवीं ताच्या पतकाक लागून मोर्नान आपली रजवडकी चलयली. तें खरें जाल्यार एक मनशा जेजू क्रिस्तान केल्ल्याचो परिणाम आनीकी कितलो व्हरतो. देवातावन धराळ कृपा आनी नितीवंतपणाचे धर्मार्थ देणे जोडलेली त्याच क्रिस्ता मारिफात जिवी जोडटली आनी रजवडकी चलयतली. तर अशें एक मनशाच्या पतका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक केस्तीचें फर्माण फावो जालें, तशें आनी एक मनशाचे निती करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आनी जिवीत लाभता. जशें एक मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं सर मनीस पातकी जावंक पावले, तशें एक मनशाच्या विधेयपणा वरवीं सर मनीस नितीवंत जावंक पावतले. पूण पतकाचो संख्यो वाडटाना ताच्या की अदीक दमाशान देवाची कृपाय वाडली. अशें मरणा मुखांत्र पतकान राजवडकी चलयली जाल्यार देवाची कृपा आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां ससनाच्या जिविताक पावयता. त्या नितीवंतपणा वरवीं राजवडकी चलयता. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. यज्ञ आनी बेटोण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक तुजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलयो तुवें मागोवंक नाय, तेदना आपले हांव येता म्हळें हांवें. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. शास्त्राच्या ग्रंथ कोळ्यान म्हजे विशीं सांगलेलें आसा. देवा म्हज्या तुजी खुशी करूंक म्हाका संतोश, तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोमोन आसा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजे सोडवणेची बरी खबर व्हडले सभेंत हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना, हें तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजी वाट पळोवन नासलेली तुजे ते उल्हासान संतोष भोगूं, तुज्या जैता तें उल्हास भोगतली. कितलो व्हरतो आमचो देव अशें सदांच म्हणूंक फावो. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. हालेलुया, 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 हालेलुया. मनशा पुता समोर उबी रावंक फावो जायशें तुमी कळनासतना मागा आनी जागृत रावा. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या इसवे असो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या आशिसांक म्हणालो, तुमचे कमर बांदा आणि तुमचे दिवे पेटोवन धरा.
आपलो धनी घरा फाटी येवन दारार बडयतना तक्षण ते उक्ते करतेल्या चाकरा बरें तुमी जाया. लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदाळा पाटी येता गाय म्हूण ताची ते वाट पळोवनूच रावतात. आपलो धनी पाटी येतना जागे रावन तयार आसात. ते चाकर बागीच सई. खरेंच हांव तुमकां सांगता, धनींच आपले कमर बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन मोदें भोंवून तांची सेवा करतलो. आपलो धनी मोद्यानेर वा फांत्यार येताना जागे आसात. ते चाकर बागीच सई. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी आयकलेली दोनी वाचपां आमच्या जिवितांत नितीवंतपण सोडच्याक आनी सोम्याक मानता तसली जिणे जियोवच्याक आपोवणें दिवचें आमी आयकलें. विशेश करून सांपावल रोमा घराक बरोवन कशें पातकाच्या सावळेंत जियेतेल्या लोकांच्या त्या जिविताच्या पयणार मरण म्हणलें हर एक रितीन आपली राजवटकी चलोवन त्या संवसारी जिविताचो अंत करता. पूण थंयसर तें जिवीत संपना बगार पुनर्जिवंतपणांत जें जेजू द्वारे लाभलेल्या त्या जैताच्या किरणान आमची सर्वांची जिणी आमी नितीवंतपणान जियेता आसतना, देवाक विधेय जावन जियेता आसतना आमची जिवीत पुनर्जिवंतपणाच्या भरवशान बदलाता आनी थंयसर तें जैतेवंत जाता म्हणलें तो स्पश्ट करता. देखून सदांच आयते रावलेले तयार आसचे, निरंतरी आपली तयाराय करून यशस्वेच्या पावंडाक पावचे. चाकर कशे क्रिस्ती भावार्थी जावन आमी जियेसाय म्हणलें जेजू आयच्या वांजेलांत स्पश्ट करता. देखून आमचो भावार्थ निरंतरी जिवाळाचो भावार्थ जाय जय. शेळेपणान बदललो न्हय, आळसायेन बदललो न्हय, बगार निरंतरी तो कुरपा जोडून घेवचो, आदार दिल्लो तो पाठोवन हर एक रितीन त्या आदारान सदांच देवाक खालती मान घाल्लो भावार्थ जावन हांवें जियोंक जाय. देखून आज सोमी आमकां हें आपोवणें दिता आसतना नितीवंतपण ताणें ताच्या जिविता मुखांत आमकां लाभयलां. आमी पातकां नास जायना जावच्याक सुटका आमकां दिल्या, सोडवण आमकां दिल्या आनी हर एक रितीन बापा सरशीन वेचें आनी थंयसर बापाच्या सांगातपणान एकवटचें भाग परत आमकां जोडून दिलां. तें निरंतरी जोडच्याक हें जिविता पयन क्रिस्ती भावार्थांत रोमलेलें जावन जियोंक प्रयत्न करया. आमेन. C57. देणे उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका. जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका. सर्वेश्वरा सृष्टी रचणारा भेटयता आमकांच तुका. सर्वेश्वरा देण्या दातारा दयेन ओपून घे आमकां. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्याय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुठां वरवीं आमचें मौन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी.
हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमताव. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडताव. तीर भरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक रेखताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. दरबारांचो सर्वेश परतो सकाळी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओन सगी तुका जय. ओन सगी तुका जय. ओन सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय. ओन सगी तुका जय. ओन सगी तुका जय. ओन सगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परीश जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या वगडा आसा करात. बावट सो गुट परगटूया. सुमी जेसू मेलो. जेसू जीवन जाला. जेसू नव्यान येतलो. जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान सुजेतीचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जोसेफ रेनार्डो मेड्स आनी एसवीडी मार्तिरां सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्यार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या इसवे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण जेवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. दनिया जिविताकान पुंड्या रूपान देतो मोगाळ सोमिया. तारक जावन मोगान येवन जिवीत म्हाका दिताय. कुरपे जरीन भरताय, जीवित सफळ करताय. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सर्गींच्या जीवनान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडाशें कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो आदार आनी सर्गींच्या गुटांची अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. चिन्नेच्या सदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. एक सुरो हांव न्हय, सोमी आसा म्हजे थंय. ताचे संगी आसतना उपकण म्हाका भोगना. चिन्येच्या सदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या तस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.